मुखेल वोळ तिणें इलिझाबेथीक नोमान केले. नियाळाक आदार. नातालांचो काळ लागीं पावता तितलो ओदीक वावर आनी कार्यावळी आमच्यो वाडटात. नातालांचो काळ लागीं पावता म्हणसर कार्यावळी करची तयारी तशेंच खाणां न्हेसणाची नोखेत्रां वो गोटे करपाची जबाबदारी वाडटात. अशेंच एक कुटुंब आपल्या नातालांचे तयारेंत गुल जाल्लो आसतना आपल्या शामायक फाटल्या ल्हान घरांत दवरला म्हूण पासून ती विसरली. डिसेंबराचे 24 वेर ती तोडफोडून थंयसरूच सोंपली. पूण ती मेल्या म्हूण भुरग्यांक 25 वेर कळोन आयलें. तेंवूय जाल्यार शेजान तिका नातालांक भेट दिवंक म्हूण आयली. आयज लोकांची नातालां असलीं जाल्यांत. वचून भेटचे सोडून दी. आयज सगळीं वॉट्सॅप, इंस्टाग्राम, फेसबूक हाचेर एकामेकाक विश करतात आनी परबीं दितात. आपल्यान कितें रांदलां आनी खावड केलें त्योय एकामेकाक दाखोवन नामनां जोडटात. हो काय तो नातालांचो समारंभ? शुभ वर्तमानांत मारिया आपूण गोरबेस आसतना पासून आपले मावशे भयणीक भेट दिवंक वेता आनी हो दैवीक मोग आनी हुस्को ती मनशा कुळा सवें दाखोळ करता. असलो मोग आमी नातालांक कित्याक अनुभवनात काय? नातालां लागीं पावता पावता पयलीं आमी आमच्यो सोयरीगोत अखंड करुया. बरें कुमसार करून दुस्मानकायो पयस करुया. आमच्या असोगतांक आनी एकसुऱ्यांक भेट दिवन तांच्या सांगाता वेळ सारुया. तेन्नाच आमची नातालां संतोशाची जातलीं. म्हजो थाराव, ह्या नातालांक हांव आमच्या समुदायाच्या सगळ्या एकसुऱ्यांक आनी म्हाताऱ्यांक भेट दिवंक वावुरतलें.